सगळ्यांक माझो येवकार बिजी उरलो टायम नाशिल्लो. खूब जाणां ते आतां तुमची मॅसेजीस पळय पळयतालो हांव. खूब थोड्या जाणांनी मॅसेज केला की तूं खंय आसा. थोडे म्हणटा की तूं इलेक्शनाकूच दिसना. म्हणून म्हटलें आज येवपाचें आनी हांवें सांगपाचें. थोड्यांचे कमेंट्सूय आसा की खंय भेलपुरी खावपाक गेला काय म्हणून. तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की म्हाका पार्टीन दिल्ली धाडलेलो इलेक्शनाच्या कामा खातीर, म्हणून हांव हांगा नाशिल्लो. आज हांव येयला, फाल्यां इलेक्शन, एक दीस उरला इलेक्शनाक, म्हणून म्हटलें तुमचे कडेन येवन एक दोन उतरां उलोवपाची जे कितें विचार आसा ते मांडपाचे म्हणून. आमकां आत्ताच पळय सकाळची एक न्यूज येयला की सकाळ फुडें आज दिल्लीच्यान एक रिपोर्ट येयला गोंयान. कोणा कडेन येयला? गोवा BJP कडेन, की गोंयान दोनूय सिटां काँग्रेसीची येवपाची. म्हणून आतां थंय सामकी खळबळी चल्ला. कोण थंय साखळीच्यान पणजे येता, पणजेच्यान काणकोण वयता, हें चालूच आसा. घडामोड्यो चालूच आसा. पूण जावपाचें कांय ना. ह्या फावटी गोंयच्या जनतेन ठरयल्लें आसा जें तांकां कितें जाय तें. 10 वर्सां पयलीं आमी गोंयची धुरा जी आहा ती BJPच्या हातीन दिलेली. पूण प्रत्येक वर्सा, प्रत्येक म्हयन्याक, प्रत्येक डिसिजन जो तांच्यांनी घेतला तो प्रत्येक डिसिजन लोकांक काबार करपाचो डिसिजन घेतला आनी आज लोकांक कळोन चुकला. आज हो आम नागरीक सोड, एक खंयच्या पार्टीचो कार्यकर्ता आसूं, तो BJPचो आसूं नाल्यार आनी खंयचो रिजनल पार्टीचो आसूं, प्रत्येक मनशान आज आपले सगळें सोडला आनी फक्त ह्या मोठ्या कारणा खातीर सगळें एक जाला. बारीकचो बारीक धंदेकार सुद्दां कोण आसा ताका तो खंयच्याय मागीर पार्टीचो आसूं, तो BJPचो आसूं, तो काँग्रेसीचो आसूं, खंयचोय आसूं, ताका दुखता. जेन्ना तेजें पोट मरता तेन्ना ताका दुखता. आनी जेन्ना आज पोटार येयला म्हणून सगळें एक जाला आनी सगळे लोक ह्या फावटी काँग्रेसीक मत करतले. तोच रिपोर्ट कार्ड तांकां सकाळचो दिल्लीच्यान येयला. अशी इन्फॉर्मेशन आमचे कडेन येयला की आज खूब पयशे वांटपाचे आसा. आज तुमकां वेगवेगळी आशा दाखयल्ल्यो जातल्यो. आज तुमकां वेगवेगळ्या तरेन ब्लॅकमेल करतले, ते कामाचे उलयतले, आनी कितें उलयतले, फेक प्रॉमिसीस करतले. पूण तुमी तितून पिशे जावं नाकात, तुमी तेंचे आयकूं नाकात. 10 वर्सां खूब पळयले, खूब सोंसले. आतां कितें आसा तें फाल्यां दाखोवया, आपलें मत मारून दाखोवया आनी काँग्रेसीक जिखून हाडुया. म्हणून हांव सगळ्या गोंयच्या जनतेक रिक्वेस्ट करता की सगळी जी यंत्रणा ते यूज करतले ती तांकां भिवो नाकात, तेंच्या फुडें तुमी हारो नाकात, ठामपणे उबे रावात. फाल्यां वसा, तुमचो जो मोलादीक हक आसा मत मारपाचो, तो मत मारा आनी तुमचो आवाज तुमच्या मतां तुमी दाखया आनी गोंयच्या लोकांक न्याय दिया, स्वताक न्याय दिया.